सगळ्यांच्यान म्हाका बरी प्लेस दिसता तो म्हाजो गांव काकरा. तश्यो म्हाका आनीक बऱ्यो प्लेसी दिसता त्यो दोनोपाव, मिरामार, पालावली, बागा, ओल्ड गोवा. गोंयान म्हाका सगळो बरो दिसता तो गोंयचो लोक. तो लोक एकामेकाक सदां हॅल्प करता. तूं खूंय भोंवंक गेलो थंय तुका हॅल्प करता, तुका रॉंग प्लेसी दाखयता, बऱ्यो प्लेसी दाखयता. तूं खंय वयतलो जाल्यार कोणा कडेन सर येता, खंय तुजें खंय तुका कितें जाय, नुस्तें जाय ना, कपडे हाडूंक जाय, ते तुका लोक सारकें व्हड दाखयता. त्या खातीर म्हाका गोंयान बरें दिसता गोंयचो लोक. म्हाज्या जिवितान गोंया इतलें सुशेग म्हाका खूंय दुसऱ्या कडेन मेळचें ना. त्या खातीर हांव गोंया सोडून दुसऱ्या कडेन वयपाक सोदिना.